गोंयान भितर मडगांव रेल्वे स्टेशन आसा हांव आनी आज हांव दिल्लीसून येतालें तें पळयात तुमी हांगा येवन हें दर्शन कचऱ्याचें हांगा मेळटा। हें दर्शन हांगा कचऱ्याचें मेळटा जे लोकांनी येताना चिंतूंक जाय, अरे बाप रे क्या कचरे में आ गए क्या हम लोग, कळ्ळें तुमी। ह्या रितीनी अशें कचरो असो सगळो आसा आनी इतली घाण पळयतना दिश्टी पडटा। म्हणजे गोंयान भितर सरतानाच कचऱ्याचें दर्शन पयलीं जावप हें म्हत्वाचें आहा काय। रेल्वे स्टेशनाचो कचरो अशा रितीन स्टेशना फुडल्यान हो गटर ओपन, हांगा सगळे उतर घाण, पुलिसांनी असल्या घाणीन वास घेत रावपाचे। पळयात हो पुलीस स्टेशना फुडलो गटर ना, म्हणजे हांगा पुलिसांक मलेरिया जाल्यार जाता हें अशें करून दवरलेलें। खरें म्हणल्यार गटर बिटर कचरो बिचरो लोकांची सुविधा पळोवपाक जाय। येदें व्हडलें मडगांव स्टेशन हें। आतां पळयलां हें रेल्वे स्टेशनार मडगांवच्या हें नुस्त्याचें हांगा आसा। हांगा टॅक्सीवाल्या सगळ्यांक घाण वास हो खरो म्हणून जाल्यार एका सायडीन खंय तरी हें करपाक जाय आसलें, पूण हें अशें ना। सगळ्या रेल्वे स्टेशनार रस्ते वेगवेगळे कितें केल्या, थंय आजून एरो घातलेले ना, खंयसून भितर सरपाचें खंयसून भायर सरपाचें तें खबर ना। दिल्लीची ट्रेन येता त्या लोकांक त्रास, लोक पळया कशा रितीनी लोक कशे ते पुलीस स्टेशनाच्या फाटसून कशे येता लोक पळय, त्या कट्यालांनी लोकांक गाळी मारतात, हे क्या है ये बराबर नहीं कर रहे अशे तशें म्हणून उलयले वयता। पळया लोक कशे सफर जाता पळय, भुरग्यां बाळांक घेवन अशे लोक येता पळयले। ही सुविधा पळया ते कशे लोक रेल्वे येयली, राजधानी येयली जावं खंयचें स्टेशन येयलें ते उटेन भायल्यान 6 नंबराचेर 7 नंबराचेर कितें ट्रेन लायतात, लोक बाबडे अशे येता। हें कितें ते एरोय केल्लो ना कशें देंवपाचें कितें करपाचें सगळें। हो नुस्त्याचो खंय रोस भायर सरता आनी हो पळय असो हांगासर तो हें जाता। लोकांक पळय हें नुस्तें पळयात हांगासर ह्या घाणीन कशें उदक देंवता ह्या नुस्त्याचें आनी मागीर ह्या घाणीनसून लोकांनी अशें हांगासर सफर जावपाचें। ह्या घाणीनसून लोकांनी अशें वचपाची, बॅगां बिगां तितूनच ओडून व्हरपाची। ह्या लोकांची सुविधा सामकी वायट करून दवरलेली आहा। सगळे घाण करून दवरल्या। मडगांव रेल्वे स्टेशन गोंयान नंबर 1 रेल्वे स्टेशन, पण तितलेंच बुरशें तितलेंच घाणीचें। पळय पळय कशी सर्कस लोक सर्कस करतात पळयात। चालू आहा बरी गजाल, पण तेका तितलीच काम चालू असताना सुद्धा व्यवस्थित करप, लोकांची जे त्रास जाता लोकांक ते सारखे हे करून न त्रास जावपाचे काम करपाक जाय। नहीं आप जरा बोलो, आप बताओ कि आप मडगांव में बहुत बार आती हो, ठीक है, तो आपको कैसा लगता है मडगांव पुलिस स्टेशन में इस बार रेलवे स्टेशन में आप इतनी दूर से सफर ये करते आओ, ये कुछ अच्छा लगा आपको? नहीं, बिल्कुल नहीं अच्छा लगा। और बीच में पानी आ रहा है, हाँ गंदगी है, हाँ पूरा गार्बेज है, मच्छी के गार्बेज है, फिर मच्छी का ये है, सब गंदगी है, कुछ साफ सफाई नहीं। ओके, थँक यू व्हेरी मच। आज आम्ही मडगांव पुलिस स्टेशन जे रेल्वे स्टेशनार आसा
तुमकां आमी दाखयले कशा कशा रितीनी हांगा सगळी घाण आसा. मडगांव रेल्वे स्टेशन हे नंबर 1 रेल्वे स्टेशन आमचे गोंयचे आनी खरें म्हणजे जाल्यार कोंकण रेल्वेचे. हांगा तुमकां आमी दाखयले त्या प्रमाणे दिसता की हे नंबर 1 रेल्वे स्टेशन काम चालू आसा जाल्यार बरी गजाल आहा. पण वे बरोवंक जाय. हांगा नंबर 1चेर वचूंक मेळटलें तुमकां अशें म्हणून. कित्याक त्या खाचीन तुमी देंवयता तो कितलो नंबर प्लॅटफॉर्म तो लोकांक खबर ना. तितल्या पयसून लोकांक आतां बरें आसा शिडी ना, तुमी सरळ वाट केल्या, पण थंयसून हांगा येवपाक लोकांक कितलो त्रास जाला. भुरगीं आसा, बॅगां आसा, हे सगळे घेवन येतना जाणटी बिणटी आहा. तांकां आतां तुमकां दाखयल्लें आमी की त्या सायडीनसून कशे रितीनी लोकांनी बॅगा त्या घाणीच्या उदकांसून अशें आनी गोंयच्या लोकांक क्या हो रे ये गोवा में कितनी गंदगी है, ये कचरा कितना इधर है, ये गंदा पानी इधर है, ये मच्छी की कुछ वास यहाँ पे आ रही. हे सगळे दाखयता आमी लोकांक. लोक आमच्या गोंयांत ट्युरिस्ट जे लोक येता ते लोक आमकां बऱ्याक लागून येता, पळोवपाक येता. हेंचो गव्हर्मेंटाक इन्कम आसा, सगळ्या रितीनी बरें आसा. तरी आसतना ही अशी घाण पळोवन लोकांनी आमकां एक नाका जाल्लें वोट दिलें जाल्यार कशें जातलें. खंयी देंव आपण दाखोवंक जाय आसलें. 1 नंबर प्लॅटफॉर्मार वचपाचो वर आसतो नाल्यार आनी खंय. हें दाखयल्या उपरांत लोकांक खबर आहा नंबर 1चेर भायर सरता आनी टॅक्सी मेळटा म्हणून. आनी टॅक्सीवाले थंय आसता. हे पुलीस स्टेशना फुडल्यान एक टॅक्सीवाले रावता. पण खाचीनसून येवचें पडलें. हे पळय आसा लोक विसरले हेका. म्हणजे लोकांक खबरूच ना ह्या सायडीन येवपाक जाय म्हणून. खंयसर तरी खाचीन देंवयले आनी अशा रितीन येयले. आमचे मागणें आसा हे सगळे वेवस्थीत करूंक जाय. तितलेंच बरें आसा. कित्याक लोक बॅगां आसता, लोकां कडेन भुरगीं आसता, जाणटी नेणटी आसता, हांकां सुविधा आतां पळयलां हांवें तेंच्या वांगडा तांकां कितलो त्रास जाला तो. आमचे कडेन एकूच बॅग आसता, ते लोक हांगा 4-5 दिसाक लागून येता म्हणटकूच तेंचे कडेन 3-3, 4-4 बॅगां आसता. आनी सकाळी फुडें तुमकां सांगता कुली बी आसना. कुली आसल्यार सुद्दां तो तेजी डिमांड सांगता. लोकांक ते परवडना.